बांदोडकर कितले वर्स काले गावचो तेरा जिंकलो हेडा कितले वर्सां जालें तूं फुटबॉल खेळूंक तुका आतां मॅक्सिमम सारकी 20 एक जातली 18 वर्सां जालीं हांव कंटिन्यू फुटबॉल खेळटा. कोणाक खेळलो आतां लास्ट पर्यंत डिविजनाक खेळ्ळा वागातोरा कुंकळकारा तुका खंय खेळोंक बरें दिसता इंटर विलेज खेळोंक और लीग सिस्टम लीग सिस्टमाक खेळपाक बरें दिसता. कारण कितें कारण लीग सिस्टमा मॅची चड आसता आनी कॉम्बिनेशन बरें जाता. तुजे फ्युचर्स प्लॅन्स कितें आसा कितें कर सद्या कांय ना तशें खेळपाचें. आतां तुमी फायनलीक पावले ह्या दुसऱ्या भुरग्यांक कितें सांगूंक सोदतात कांय सांगूंक सोदना सगळे बरें खेळ 2-1 स्कोर जालो. आमगेल्या प्लेयरांनी लास्ट पर्यंत होप सोडना म्हणून आमी जिखलेल्या केन्नाच गेमी होप सोडपाक जायना हें सांगपाक सोदता. ऑल द बेस्ट. This is the third late Uday Shirodkar Memorial Cup organized by Shiroda Youth Club. फाटी 2 दीस पयलीं आमची फर्स्ट सेमी फायनल जाली. तितून आमचे युनायटेड क्लब ऑफ आंबावली आनी फादर आग्नेल पारोडा हेंचे मदीं जाले. तितून भितर जिखले ते आमचे युनायटेड क्लब ऑफ आंबावली आनी फायनलीक पावले वीच वॉज द फर्स्ट टीम. आनी तशेंच आयज जी सेकेंड सेमी फायनल जाल्या तितून आमची जी टिम्स आशिल्ली उगे रायझिंग क्लब आनी मारगांव स्पोर्ट्स क्लब तितून भितर उगे स्पोर्ट्स क्लब आयज जिखून सेकेंड टीम फायनलीक पावल्ली आसा. येता ते 7 तारखेक जो आयतार आमचो 7 डिसेंबर 2025 आमची फायनल जातली हांगसर एट नेताजी सुभाष चंद्र बोस ग्राउंड वीच वील बी प्लेड बिटवीन आमचे उगे रायझिंग क्लब आनी आंबावली युनायटेड क्लब ऑफ आंबावली यांचे मदीं जातली. सो सगळ्या लोकां लागीं मागता की फायनलीक आमकां बरो सपोर्ट करचो. सगळ्यांनी आमचे फायनलीक येवन पळोवन बरो सपोर्ट करचो आनी सगळ्यांनी आमचो बरो टुर्नामेंट सक्सेसफूल जावपाक सगळ्यांचो आदार करता. हांव इतलेंच सांगता आनी देव बरें करूं म्हणटा. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.